प्रधानमंत्री सडक योजनाचो फर्स्ट प्रोजेक्ट गोंयान काल तुमी इनॉग्रेट केलो थंय. सो कशा पद्दतीन तो कंप्लीट जातलो आनी आनी कितले प्रोजेक्ट्स अशे लायंड अप आहा? टोटल 102 कोटीचें सँक्शन. तें तें लॅप्स जाल्लें काही कारणाक लागून, कारण तें एस्टिमेट करपाक मातसो लेट जाला, कितें तरी जालें तें. मागीर हांव दिल्ली गेलो तेन्ना शिवराज सिंग चौहाणाक पर्सनली मेळ्ळो, चीफ मिनिस्टरूय फोनाचेर उलयलो आनी ताणें एफर्ट करून ते आमकां पयशे परते घाडले, सँक्शन परते दिले आनी व्हॅलीड केले. तातूंतल्यान पयलो प्रोजेक्ट शिरोडेच्या मतदारसंघातलो 5 कोटीचो आमी पयर फावंडेशन स्टोन घाला. 11 काय 12 कितें प्रोजेक्ट आहा ते टोटल वेगळे वेगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी. पूण सगळे एक एक करून जातले कामाक. आतां कितले म्हयने वतले म्हणल्यार अशें हें करपाक? इलेक्शन मेरेन जातलें काय कशें? आतां डिपेंडींग अपॉन काम कितें तें, कशें आसा. काम काम सारकें जावपाक जाय. बेश्टें इलेक्शन आहा म्हणून हें केलें तशें जायना. काम स्टार्ट करप हें बरें आहा, मागीर काम कंप्लीट करपाचें तें. ॲप कितें तरी केलें म्हणटात फोर्स. एप आसा न्ही रे. बोरी ब्रीज सर. कितें म्हणून सर? जे पयलीं उदना निलेश काब्रालान कितें ना ना. काडलेलें एक जावं एप पीडब्ल्यूडीचो आसा. तुमी एपार घालून पळया आनी कितें जायना जाल्यार मागीर म्हाका सर, लोकांक नाव नाव बोरी ब्रीज कितें? सगळ्याक पब्लिसिटी दिल्या रे म्हाका. तुमी आतां ह्यो केन्ना आज काल स्टार्ट करूं ना. हो पीडब्ल्यूडीचो एप आसा परमनंट. पयलींचोच दिसता तो, पयलींच तो आतां तुमच्यांनी पडटा. बोरी ब्रीज खंय पावलो? मेळटला केंद्रा कडल्यान कितें एडिशनल फंड? बोरी ब्रीज सध्या मॅटर तरी सांगला न्ही. हायकोर्टान सध्या स्टे दिल्ली आसा. इंटरिम स्टे आसा sir. What ever it is, आमचो प्रोसेस कितें कितें फॉर्मेलिटी आसा त्यो चालू. पूण बाकीचे बाकीचे मागीर एक्विजिशन बीन अरे जालां? बाबा, सगळें कितें घेवपा जाय तें घेवपाचें काम चालू आसा. तें आज नाल्यार फाल्यां मेळटलें. तें 7 दिसां भितर मेळना, 15 दिसां मेळना. फॉर्मेलिटी आनी गव्हर्मेंटाचे ते फॉर्मेलिटी ते करपाकच जाय न्ही. ओके. आणि सर, पर्वरीचे ब्रिज फायनल जातले 9 तारखेक? तुका डावट आसा जाल्यार म्हाका मागीर रातचो फोन कर. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.